म्हाका अशें न्हू, आमी बसोबीत गांवाक येवन पावल्या. हो गांव जावन आसा शिवमोग्गा. हाका म्हणटात गेट वे टू वेस्टर्न घाट म्हणून, गेट वे टू वेस्टर्न घाट. आनी एक थोडी संप्रदाय सांगता हांगा, ते शिवाचें नाक आसा ताका तशें शिवमोग्गा म्हूण नांव दिलां म्हणून. पूण हांव कार्मेलीत पदार रायन तुमकां कळीत आसा. आमी हांगा येवंक एक कारण आसा. ह्या गांवांत प्रत्येक जावन ह्या जाग्यान हांगा बोसोबीत कॅथेड्रल आसा. हाका जेजूच्या पवित्र काळजाचें कॅथेड्रल म्हणटात, सेक्रेड हार्ट कॅथेड्रल. ह्या जाग्याक आनी नागारा म्हणल्या जाग्याक भोव लक्षिल्लो संबंद आसा. लगभग 1830 इसवेंत नागारा म्हणल्या गांवांत जायतो क्रिस्तांव लोक आसलो. पूण ह्या गांवांत क्रिस्तांवचें जण चड नातले. पूण थंय तावन ह्या जाग्यांनी येवन हांगा एक कॉपेल बांदिल्लें म्हणून एक चरित्र आसा. ताच्या की चड उपरांत फ्रांस मिशनरींनी हांगा येवन हांगा जायतें बरें पळोवन केल्लें आसा. ही तुमी कॅथेड्रल पळयतात, लगभग 18,000 स्क्वेअर फिटाची हे कॅथेड्रल. हे कॅथेड्रल इंडियंत लाँगेस्ट इगर्ज ह्या कॅथेड्रल म्हणून नांव म्हूण आसा. पूण आमी कित्याक आयल्या खार्मेलीत हांगा? ह्या जाग्यार खार्मेलमायाचें देवस्प पळोवन भो अपुर्बायेन जाता. हांवें आयकल्लें आसा, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मम्मीची आकय येस गांवची हांगात आसा. कॅथेड्रलाची एक सोलोवण गेल्यार थोड्याच वेळांनी तांचें घर मेळटा सांगल्लें एक आयकल्लें आसा. हांगा आवूर आयिल्लें खंय, आवूर हांगा जायत्यो न्हंय आसा, 4 न्हंयो आसात आनी फामाद न्हंय जावन आसा तुंगभद्रा न्हंय. आवूर आयिल्ल्या वेळार हांगा सगळ्यांनी बुडल्या वेळार मोरयेची कार्मेलमायाची ही मास दवरता आसतना तें आवूर सगळें गेल्लें म्हणलें ती एक विशय हांगा आसा. पूण हांव चिंता आमची एक सुंकेरी मिसांव कार्मेलितांनी केल्लें आनी नगारा आनी सुंकेरी जागे लक्षिल्ल्या नाल्ल्यान जावंक पुरो कार्मेलीत पादराबांनी ह्या गांवाक कार्मेल मायची ती इमा झाडली जावंक पुरो. आमचे पादराप ह्या जागी ह्या मिसांव वावरां तेणें वेता आसतना ताणें ती हाण तें देवस्पोवन वाडयल्लें जावंक पुरो. पूण तें देवस्पोवन ह्या गांवांत बळादीक फामा जावन आसा. न्ही क्रिस्तांव लोक बगर हिंदू लोकय त्या फेस्ता वेळार आपणाची मागणी आपणाची आशा पुरा मोरयेक भेटोवन दिवची एक रिवाज भोव अपुर्बायची संप्रदाय आसा. हें कॅथेड्रल सोबीत आसा, व्हडलें आसा, हांगा जायतें बरेंपण जाल्लें आमी पळयता. हांवें सांगलें आमी खार्मेलीत हांगा कित्याक आयिल्ल्या म्हणून. हांगाचें चरित्र तशी आसा. हांवें सांगलें हांगा भोव फामाद न्हंयो हेणें व्हळटात, तुंगभद्रा, शरावती आनी थोड्यो न्हंयो हांगा व्हळटात. आनी कितल्याक वर्सां पयलें हांगा आवूर आयिल्लें. आतां तुमी कितें हांगा जागो पळयता बुडुल्लें. ह्या बुडुल्ल्या वेळार हांगाच्या लोकांनी सगळ्यांनी वचून तांच्या देवळाक जावं या कोणाक जावं मागल्या वेळार कितेंच घडूना. हांगा एक याजाक आसलो आनी तो कार्मेलीत याजाक म्हूण सांगची रिवाज आसा. ताणें कार्मेल मायची बेंतीन त्या उदकाक उडयल्ल्या वेळार ह्या उदकान घाल्ल्या वेळार आनी मागल्या वेळार तें आवूर साकलां गेलें. आनी त्या वेळांतून आजून म्हणसर कार्मेल मायेचे संप्रदाय ते देवस्पोवन बेंतेनेचें देवस्पोवन ह्या गांवांत भोव अपुर्बाय रितीन आमी कन्नड म्हणचे जाल्यार अद्दोरियागी ही जागादल्ली माडलागुतदे म्हणटा. तितलें भोव अपुर्बायेन हांगा करतात. आनी केवळ क्रिस्तांव मात न्ही, आमी पळोवंक गेल्यार क्रिस्तांव संघ व्हडलो नातल्या रे, हिंदूंचें तें रातां ओडचें तेरु करचें पुरा रिवाज हांगा आसा म्हणलें आमकां कळीत आसा. नांव विवेन पायस. हांव आतां पयलें काजार जाल्लो शुभ जाल्यार आमकां सर्वीस जाले कोण भायर आसलो, रिटायर जावन 10 वर्सां जालीं. त्या खातीर हांगा येवन सेटल जालां, 10 वर्सां जावन शिमोगान सेटल जालां. पूण हांगाचे इगर्जीचे पिरगर्जीचे पर म्हाका सुमार वर्सांची म्हाका वळख आसा. आनी हांव आतां सुमार 7-8 वर्सां धांवलो हांगा इगर्जेंत ऑनररी सर्वीस करून आसा.
कार्मेल सैबणीचे फेस्ताच्या विषयान म्हायत म्हळ्यार चडून एक 100 वर्सांनी चड जाली हांगा कार्मेल सैबणीचे फेस्त करचे. हांगा बारी आदी एक आवर आयिल्ले न्हंयत गांवा देगेर आसचे न्हंयत आवर आयिल्ल्या वेळार ते ताका त्या दाळा लोकांक पुराण हांगा इगर्जेन एकठांय केलें आनी हांगा तें जेवण गिवण प्रभ घालताना हांगा ताणें मागणें केलें. त्या मागण्याच्या वेळार आवर देंवले म्हणलें पातयेणेन सबार अनभवती लोक सयत कार्मेल सैबिणीक पाती येतात. हें जुलयांत जाल्ल्या धर्मान कार्मेल सैबिणीन हे आचर हें केलां म्हणलें चिंतून कार्मेल सैबिणीक हांगाचो लोक भारी मान दितात. आदी सुमार एक 100 वर्सांनी चड आदी कितें जालां म्हणल्यार हांगा पयली पोरणी इगर्ज आसतना मदले विंग व्हडले आशिल्ले देगेन दोन विंग्स आशिल्ले. कार्मेल सैबिणीची इमाज एका देगेन दवरले ते जाळा मोदे आसचो लोक सुमार लोक त्या कशी देगेच्या हाका येतात कोंकणी लोकांक या दुसऱ्या लोकांक तिके दोशी जातात म्हणल्यान तूं सुमार एक 100 वर्सां आदी मैसूरच्या बिस्पाक एक पेटिशन बरयल्लें आसा. कितें म्हळ्यार हांगा ती नोव्हेनाच्या वेळार आनी फेस्ताच्या वेळार ती इमाज काण मोदें दवरल्यार सगळे लोकांक अनुकूल जाता म्हणलें ते बरयलें. सुमार एक 100 वर्सां आदी बरयल्लें आमचे फिरगेजींत हांगा दाखलो आसा.